5 minutes. Speaker sir, I stand to speak on the calling attention. Speaker sir, SIR हो एक very important issue आसा आनी सद्याक चालू आसा. जेन्ना आमी पळयता की SIR हो हाडलेलो कित्याक डिवोलोटिंग कॅन्सल जावपाक जाय, बाकीचे कितें आसा, कितें इरेग्युलेटरीज आसा, डिलिशन जावपाक जाय, अशें खूब कितें कितें जाल्लें. कोण पिड्ड्यार एक्सपायर जाल्लो आसा तो डिलीट जावपाक जाय. पण स्पीकर सर आतां एक ग्राउंड रियलिटी आमी पळोवया. आमी जेन्ना पळयता की जो डिवोलोटिंग आसा हो हांवें विशय खूब फावटी हांगा काडलो, हें व्हेरिफिकेशन जावपाक जाय म्हणून सांगलें. पण तरी पूण जेन्ना आतां SIR प्रोसिजर चलता तितून खंयच आमकां तरी दिसून येना की डिवल वोटींग जें आसा तें व्हेरिफिकेशन जावन कॅन्सलेशन जातलें. हांगा अशें आसा की भायरसून कोण येता ते दोन कडेन आता तितून हांव एक सांगता, दोन डिवोलोटिंग करून हे गोंयान करता आनी भायरूय करता. आतां तेंच्यांनी विलिंगली फॉर्म सबमीट करपाक जाय. ते जेन्ना विचारता तेन्नाच तांकां कळटा की बाबा तुजें डिवोलोटिंग आसा. तेणेन समज सांगलें, समज कर्नाटकाचो कोणी येयलो आनी तेणें सांगलें की आपणाचो आसा डिवोलोटिंग आनी ते आपूण फॉर्म कॅन्सल करपाक रेडी आसा, तेन्नाच ते कॅन्सल करता, नाजाल्यार ते कॅन्सल करना. सो स्पीकर सर, हितून कशें आसा की व्हेरिफिकेशन ऑफ डिवोलोटिंग हो प्रायोरिटी आसपाक जाय आसलो आनी ते हांगा दिसून येना. स्पीकर सर, आमी पळयता की जे आमी हेज्या पयलीं डिमांड केल्लो आनी मुखेलमंत्र्यानूय सांगलेलें की आपूण तेजेर सांगतलो, इलेक्शन कमिशनाक सांगतलो म्हणून. अजून पर्यंत थंय तो हें पावूंक ना की कशें आमी करतले. जो प्रोसिजर जो आसा, समज EROक पावलो तो, EROक इन्फॉर्मेशन पावली, ती EROच्या थ्रू ती इन्फॉर्मेशन फुडें कशी पावतली आनी फुडें व्हेरिफिकेशन जावन कशें येतलें हें तेंचे स्टेटीक जावं तेंच्या जे सिटी आसा, विलेज पंचायत आसा, तें कांयच जाल्लें ना. सो स्पीकर सर, हितून असो खुबशे इश्यूज येयल्ले आसा. आतां दुसरें कितें स्पीकर सर, जेन्ना व्हेरिफिकेशन वयता तेन्ना व्हेरिफिकेशनाक आतां कितें चालू आसा, बर्थ सर्टिफिकेट मागता. हांगा 13 डॉक्युमेंट्स मागता. SIR जेन्ना आसा तेन्ना 13 डॉक्युमेंट्साची लिस्ट आसा, ते लिस्टा प्रमाणे 13 डॉक्युमेंट्स मागता. आतां जेन्ना व्हेरिफिकेशनाक वयता स्पीकर सर, ते कितें करता, ते आपणाची बर्थ सर्टिफिकेट दिता दुसरे स्टेटीचे. हांव मेनली सांगता, मायग्रंट जे येता ते आपणाचे बर्थ सर्टिफिकेट दिता. आतां स्पीकर सर, तितून कितें आसा, ती बर्थ सर्टिफिकेट जी आसा ती एक तर कन्नडान आसता, एक तर तेलुगून आसतली, एक तर तमिलान आसतली, एक तर गुजरातीन आसतली, जावं एक तर आनी खंयचे लँग्वेज, जी लँग्वेज आमच्या लोकल जो BLO आसा जावं आमचो हे आसा ERO आसा हांकां खबरूच ना. सो त्या बेसिसाचेर ते जेन्ना हांगा व्हेरिफिकेशन करता, ते व्हेरिफिकेशन ते कशें करतले, तांकां खंयचोच तो प्रोसिजर ना, ते फुडें धाडटले, ते डायरेक्ट अप्रुवल, एक तर अप्रुवल दिवचें पडटा. आतां तांकां इन्स्ट्रक्शन जाता की ती व्हॅलीड आसा काय ना हें कोणाक खबर ना. सो हेजो मिसयूज जावपाची शक्यता आसा. कोणूय हाडटलो, कसलीय करून हाडटलो आनी ते हाडून दितलो. सो ते त्या गांवांत व्हेरिफिकेशन जातलें काय ना हो प्रश्न चिन्न जाल्लो आसा, कित्याक अजून पर्यंत तें जावंक ना. स्पीकर सर, दुसरें आमी पळयता की अनमॅप्ड वोटर. आतां हितून हे जे व्हेरिफिकेशन जेन्ना जाता तितून स्पीकर सर आनी एक जे आसा मॅक्सिमम जे आसा ते प्रमाणान ते स्कूल लिव्हिंग म्हणून दिता. स्कूल लिव्हिंगूय अशेंच आसता, तेंचे आमची लोकल लँग्वेज इंग्लीश जावं हिंदी अशें कांय ना, कोंकणी हेतून मराठीन ना अशें ना. हांगा भलतेच लँग्वेजीन दिता, ते मागीर व्हेरीफाय कांय करिनासतना तांकां अप्रुवल दिता, ग्रांट जाली. सो हेजेर आतां कितें करतले हेजें कांय ना. सो इलेक्शन कमिशनाक हें पावोवपाक जाय मेसेज. स्पीकर सर, आमी पळयता की अनमॅप्ड वोटर्स हो खूब इम्पॉर्टंट गजाल आसा. आतांच म्हाज्या कलिग्सान हेजे बाबतींत उलयले. आतां अनमॅप्ड वोटर्सांनी कितें जाला स्पीकर सर, हांगा स्पीकर सर कितें जाता, हे घाईन करता, फास्ट करूंक सोदता. आतां फास्ट करता आनी तितून खूब जाण आसना, कोण ट्रॅव्हल करता, कोण आनी खंय गेल्ले आसा, कोण आनी बोटीर आसतले, तारवटी आसतले, आनी कितें आसा, डिफरंट रिजन्स आसा. थोडे जाण शिफ्ट जाल्या दुसऱ्या लोकेशनार, कोण आई बाबडा आपणाचे चोडवागेर गेल्या रावपाक, ते तिका खबरूच ना हांगा कितें चल्लां तें. स्पीकर सर, हितून आयज अशें जाला की ते ट्रेस जायना. आतां तितून अनमॅप्ड वोटर म्हणून ते डिक्लेअर जाले. अनमॅप्ड वोटर डिक्लेअर जाले. फाल्यांचो दीस काय आयचो दीस कितें लास्ट आसा. ह्या दिसान तेंचे ऑब्जेक्शन आनी सजेशन जे आसा ते दिवपाचे आनी हियरिंग जाता. आतां ते समज ना, नाजाल्यार तेंचे डायरेक्ट जो रोल येवपाचो, जी लिस्ट जी येवपाची आसा तितून ते वोटर्स येवपाना. समज आयचे डेटीर समज हें जालें, हें सगळ्यांनी आयकोपाक जाय, ऑलमोस्ट अरावंड 20 to 30% डिलिशन जातली. 20 to 30%. आनी हितून कितलेशे आमचे गोंयकारूय आसा, जे गोंयकार तांकां खबर पासून ना, थोड्या जाणट्यांक खबर ना. स्पीकर सर, आनी एक मुद्दो आसा, तो मुद्दो म्हटल्यार कितें, 13 डॉक्युमेंट्स जेन्ना प्रोवायड करता, हांगा खूब जाणां कडेन, थोड्यां कडेन आमच्या गोंयकारां कडेन, बहुसंख्यक हिंदू कडेन थोड्यांक अशें प्रॉब्लेम आसा की तेंचे कडेन बर्थ सर्टिफिकेट ना. आतां अशें आसा की बर्थ सर्टिफिकेट ना जाल्यार तांकां खंय ह्या 13 डॉक्युमेंटान बाकीचे जे डॉक्युमेंट आसा तितून ते कन्क्लेव करूंक मेळना. आतां कॅथलिकांचें कितें जाता स्पीकर सर, थंय बॅप्तिजम सर्टिफिकेट आसा, पण ह्या 13 डॉक्युमेंटान ती बॅप्तिजम सर्टिफिकेटूय ना. आतां तितून कितें आसा, तितून स्पीकर सर ERO जो आसा, EROक पावर दिल्ली आसा की तेंच्यांनी पर्सनल सॅटिस्फॅक्शनान ते अप्रुवल दिवपाक शकता.
आता हे पर्सनल सॅटिस्फॅक्शन समज कॅथलिकाक दिले आता तांकां समज पर्सनल दिसले आणि कोणी समज आमदार आसा तो प्रेशरायज करता की बाबा तांकां करचें न्हू हे वोटींग उडोवची सो ऑटोमॅटिकली ते डिलीट मारतले सो हे पर्सनल सॅटिस्फॅक्शन आसा आमी बॅप्टिझम जी हांगा आमी सगळ्या हितून व्हॅलीड आसा ती सर्टिफिकेट तितून घेवंक ना सो हे कित्याक लागून एड करूंक ना आनी हेजेर दुरुस्ती करपाची गरज आसली तशेंच आतां आमचे हिंदूंचे कितले हांव एसटी भावना आमच्याच मतदारसंघाचे थोड्याचे अशे इश्यू आसा एसटी भावना हांवें म्हाका दिसता आमचो सद्याचो मिनिस्टर आसा तेंचे कडेन हे डिस्कस केल्ले की ते तांकां नांवार हे जायना बर्थ सर्टिफिकेट जायना सो आयज तेंची डिलीट जातली हे प्रॉब्लेम आसा स्पीकर सर ते येवन म्हाका विचारता कितें करपाचें आतां तांकां डायवर्जनाक घाल डायवर्जनाक पासून घालतले नाल्यार तांकां अप्रुवल कोण दिवपाक रेडी ना डेप्युटी कलेक्टर म्हणटा कितें तर दाखया कितें तर डॉक्युमेंट लाया सो हे समज जाता स्पीकर सर हांगा अशें घाईन करता हांगा आमचे वोटर आयज गोंयकार जे आसा ते गोंयकार वोटर डिलीट जातले आतां इतले समज जावन बसून हे समज फुडें अशेंच चालू उरले आनी टायम एक्सटेंशन दिना टायम फ्रेम समज वाडयना एसआयआराचो नाल्यार अशें जातलें की बाबा कितलेशे गोंयकारांचे डिलिशन हांगा दिसून येतले स्पीकर सर आमी पळयता की जेन्ना हियारो कसो हे दिल्लो आसा तो एक प्रत्येक दिसा हियरींग जी जाता ती ऑलमोस्ट 200 ते 300 जाणांची घेता आतां ते हियरिंगाक कितलेशे लोक येता डिफरंट तरेचो इश्यूज आसता आनी थंय ऑर्डिनरी रेजिडन्स आसता जावं सिटीजनशीप दोन आसा आतां ह्या दोनी तांकां चॅक करचें पडटा हियरोक आनी ते अप्रुवल घेतले चॅक करून मागीर ते तांकां आसा काय ना हें दिता स्पीकर सर हांगा थोडे जाण सिस्टमॅटिकली काम करतले आनी थोड्या जाणांचेर प्रेशर म्हटल्यार पॉलिटिकल प्रेशर जो आसा तो पॉलिटिकल प्रेशराचेर काम करतले आनी पॉलिटिकल प्रेशराचेर काम केलें नाल्यार खंयचे खंय एंट्री मारतल्यो हांगा कोणूय हाडून कितें दितले तांकां अप्रुवल दिवपाक लायतले आनी ते आपणाचो जो जे लिस्ट आसा एसजी लिस्ट आसा हितून एड जातले आनी गोंयकार हांगा वयतले स्पीकर सर अनमॅप्ड वोटर जो आसा आतां समज अनमॅप्ड वोटर येयलो आनी ताका खबरूच ना तो आतां येयलो आनी ताका मागीर फाल्यां हें करपाक जाय नाल्यार स्पीकर सर ताका चॅलेंज डीईओन करचो पडटा आतां डीईओन फर्स्ट अपील घालची पडली आतां ही फर्स्ट अपील घातली स्पीकर सर आतां हो लेंथी प्रोसिजर कित्याक आतां आमी कोर्टान मॅटर कसो वयता तशें आतां पयलूच कितें आसा स्टाफ ना हांगा कितल्योश्यो केसी पेंडींग आसा सो डीईओ जेन्ना वयता आमी ते परत कितलेशे जाण वयतले डीईओन ते अप्रुवल घेतले आनी कितें घेतले थोडे जाण सोडून दिवचे पडटले सो सिटीजनाक जो रायट आसा अधिकार आसा वोटींग रायट आसा तो वोटींग रायट वयतलो ते समज ना जाल्यार मागीर सेकंड अपीलाक वयचो पडलो सेकंड अपील जो सीईओ आसा सीईओ कडेन वयता आतां ह्या सीईओ कडेन म्हटल्यार इतलो लेंथी प्रोसिजर आसा सो जेन्ना आमी अनमॅप्ड वोटर पळयता तेन्ना अनमॅप्ड वोटराक सारको म्हाका दिसता टायम फ्रेम आमी वाडोवपाचें एक्सटेंशन दिवपाची गरज आसा आनी हांकां हे सारकें हाडपाक जाय स्पीकर सर आनी एक व्हेरी इम्पॉर्टंट मुद्दो जो म्हाका तरी दिसलो की जेन्ना डुप्लिकेट जावं ड्युअल वोटींग कार्ड्स येता अवेरनस सारकी ना आतां हितून आतां कशें आसा हितून आनी एक इश्यू आमकां दिसता तो म्हटल्यार आतां भायरसून समज एक कर्नाटकाचो एकटो आसा तेजें नांव कितें आसा कट्टीमनी आसा तेजें नांव कट्टीमनी आसा आतां ते स्पेलिंग कशें आसा KATAMAINI हे कट्टीमनी गोंयांत रजिस्टर आसा आनी तेच कट्टीमनी कर्नाटकान कितें रजिस्टर आसा KATAMANI म्हटल्यार ताका कितें जालो ताका ड्युअल सिटीजनशीप गावली म्हणजे ड्युअल वोटर गावले हे स्पीकर सर हे कशें व्हेरिफिकेशन करतले हेजे व्हेरिफिकेशन कांयच ना आमचे दुसरे वाटेन कितें आसा स्पीकर सर थोडे आमचे अशें आसा की थोड्यांची म्हटल्यार पुर्तुगेज टायमाची नांवां आतां हिंदूंची आमची थोडी नांवां नायक्यू म्हणून आसली आनी आतां ती नायक म्हणून लायता आतां तितून कितें म्हणटा ते की समज तुजी बर्थ सर्टिफिकेट नायक्यू आसा नाल्यार परत ताका डायवर्जन सर्टिफिकेट हाडची पडली सो हेय इश्यू आसा स्पीकर सर हे सगळे इश्यूज समज आमी घेवन बसले नाजाल्यार हे आमी सामकें हें करपाक जाय आनी एक व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी तो हांव सगळ्या गोंयकारांक एक अपील करता की आयज गोंयकार कितें करता भायरसून कोणी येयलो रेंटाक रावलो ताका एनओसी काडून दिता एनओसी मागता ते की आपणाक इलेक्शन कार्ड करपाक जाय आनी इलेक्शन कार्ड करपाक गोंयकार आपलो बाबडो एनओसी दिता ताका बरें मनान दिता पण कितें जाता स्पीकर सर एकदां ती एनओसी दिली तो फाल्यां तेजे रेंटेड प्रिमायसीस आपणाचेच कॅप्चर करपाक लागता अशें सीन जाल्लें आसा सो हांव गोंयकारांक एक अपील करता की तुमी रेंटेड प्रिमायसीसाक इलेक्शन कार्ड करपाक लागून तुमची एनओसी दिवची न्हू आनी हांव आनी एक जो डिमांड घालता हांगा सभागृहान घालता की हे जे एसआयआर आसा हेका टायम फ्रेम आनी वाडोवची जे करून हे सिस्टमॅटिकली जातले नाल्यार आमच्याच गोंयकारांक हांगा खुबसो त्रास जावपाची शक्यता आसा आनी हे जाता ते बरे भशेन जावपाक जाय आनी सिस्टमॅटिकली जावपाक जाय थँक्यू